The NS66 Kottalim flyover continues to remain under darkness due to lack of proper lighting, causing inconvenience and posing risk for riders and drivers navigating the route. नमस्कार. सध्या गोंय राज्यभरान चौकांनी सार्वजनिक गणेशोत्सव सुरू आसा. तशेंच सुंदर देखाव्यांचे प्रदर्शन हांगासर सुरू आसा आणि लोकांची यो वच वर्दळ चालूच आसा. पूण बऱ्याचशा रस्त्यांचेर स्ट्रीट लायट म्हणजे रस्त्यावयले लायटीचे खांब्याचे दिवे पेटना आनी हाका लागून बऱ्याचशा रायडरांक आनी ड्रायव्हरांक खूब कठीण वता. तेन्ना संबंधीत खात्यान हाचेर लक्ष दिवन हे दिवे सुरळीत करचे अशी बऱ्याचशा येत्या वयत्या लोकांची मागणी आसा. तेन्ना इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंटान हे बेगीच्या बेगीन सुरळीत करून लोकांक बरी सेवा दिवपाची गरज आसा. देव बरें करूं.